गाइज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सो दोनपारची जाल्यांक अडेच आणि आम्ही भोंवपाक खंय भोंवपाक वयतले हय भोंवपाक वयता. सो तुमकां पळोवचें पडटलो फूल ब्लॉग खंय भोंवपाक वयतली आणि थंबनेलाचेर कळ्ळें आसतलें तुमकां आमी खंय भोंवपाक वयता. सो व्हिडिओ फूल एंड पर्यंत पळयात. गायज अयांच्यान एक झपकी मारली आता, एक न्हीद काढली आणि अयांच्या आता जागो झाला आणि आम्ही पावत येयले सावड्ड्या. सावड्डे म्हणल्यार खंय पावली आमी आता ऑन द वे आसा वाटेर. सावड्ड्या पावना. सो 1-1.5 वर लागतले मोस्टली. कितल्यांक भायर सरलेली आमी 2:30 भायर सरलेली आणि आता जाल्यांक 3:30 जाली. 3:30 अजूनही वाटेरूच आसा. आम्ही मॅप पळोवन येता. वाटेर पावत 3 किलोमीटर मिलांनी आणि मदीं शेणली खंय तरी फुडें पावली. मागीर परत फाटी घेतली आणि परत मेन रोडार पावली एकदाची आणि जाले पावत येयली. थोड्या वेळान पावतली. पळोवया खंयचे गेटीर पावता ती. सो गायज आम्ही पावली गेटीर पावल्या. सध्या सांगतो तुमकां फुडें. पावली आम्ही भितर. एंट्री घेतली आणि तिकेट सांगता तुमकां. तिकेट आसा पर हेड 60 रुपीज आणि ल्हान भुरग्यांची ना गे. कितले घेतले आमगेले 240. ओके 240 जाले. कितले जाण आशिल्ले आमी भितर सरली. एंट्री घेतली आणि पावस चालू जालो. पावसाकूय आमी येयल्ली हांगा नाका दिसता. या गायज व्ह्यू पळयात. व्ह्यू अयांच्यान सोत्री धरल्या. पळयले सोत्री कित्याक काय विचारी तूं म्हाका पळय. आणि ताका जाय जाल्यार सोत्री आसा आशिशा गाडयेन. आसा सोत्री त्याला घेतलेले. सांगपाक विसरले तुमकां. सो कोण तुमी येतली पळय ती कोणाची तरी एक आयडी जाय पडटा. आयडी मागता ती. आधार कार्ड ड्रायव्हिंग लायसन्स कितें आसा तें एकट्यान कोणें दिवपाची आणि मागीर उरलेली कितली जाणां आसा ती सांगपाची तांकां मेंबर्स. सो आमी अजूनही चलत आसा. 1 किलोमिटराची वाट आसा. जो होल आसा तो उदक ते भितर वयता थंय परे पावतली जाल्यार. हय वारें खंयच्यान येता तेंच कळना. बाबा हांगा सोत्री पळय भितलो सगळो. मागेली सोत्री. सो गायज पळयात आं. पावत येयली आमी हांगा. सो पळया गायज पळयात. आनी कितें सांगो तुमकां हांव पळयात. सोत्री धरची पडटा म्हाका हांगा. पावस येवप चालू जाला. सोत्री घडटा ते अयान सोत्री. सो गायज आमी डॅम पळयलो आणि आता आमी वयता सकयल गार्डनान. गार्डन एक्सप्लोर करपाक. पोरूं येयल्ली आमी. पोरूं हांवें व्हिडिओ कांय काडनाशिल्ले. फक्त रील्स घातलेले इंस्टाग्रामार. ते वचोन पळयात जाय जाल्यार. सो आतां पावली गार्डना कडेन. म्हटल्यार वयर रस्त्यारूच आसा आमी. आतां सकयल देंवतली. मातशी रिस्की आसात सोपणां. सारकें पळोवन देंवचें पडटलें. गायज सकयल देंवपाक सोपणां आनी हें गार्डन सगळें हांगा. सो आमी सकयल या आतां गार्डनान. हें पळय गार्डन हितून. सो मातशी सोपणां मातशी पळोवन देंवचें पडटलें. हय चल चल यो चल देव. ए व्हिडिओ येतली. स्लिपरी ना गे ती.
अयां सगळो भिजलो फाटल्यान टी शर्ट वालें. एकदाची पावली आमी सपना देंवोन सकयल पावली आनी हें पळयात हांवें केदें म्हणलें आर्म घेतलो तें. आतां मातशें गार्डनान भोंवया पळोवया कितें कितें नीव आसा तें गार्डनान. पोरू ती कटींग अशी केल्ली तेणी शेप दिल्ली आनी अंदू म्हाका दिसता मातशें हें जालां शेप सारकी येयल्या. अयांच्या पळया आमगेल्या सत्री घेवन. हें पळया गायज गार्डन. हय अशी या न्हू. चार्जीस तुका बेश्टी कितें आसा सत्री धरपा. तुमी जर केन्नाय साळावली येतली जाल्यार सकाळची सांजची येतली जाल्यार बेगीन येवं जाय कित्याक हांगा एक्सप्लोर करपाक खूब आसा. टायम कमी जाता. आमकां तिका येता म्हणल्यार जाली 1.5 वर लागले दिसता. 2 सुद्दां 2:15 म्हटल्यार 2 वरां अशी ऑलमोस्ट एप्रॉक्स 2 वरां लागता फोंडेच्यान जर येतली जाल्यार. आनी सोदपाकूय बीन जर तुमकां खबर आसा जाल्यार येवपाक बरें. आमकां वाट मातशी चुकली आमी सो पळोवया हांगा सकयल उदक व्हांवता तें. हांगा सर्कस चालू आसा. तूं फाटीवळोन पळोवनाका. हांगा चल्ल्या अशी चोपणां आसा झाडां कशीं आनी अशी तेणी हें बांदल्या कितें म्हणटा ती म्हाका खबर ना. हय आनी तेवटेन देंवपाचें. गायज हांवूय चडटा आतां वयर. पडलें जाल्यार म्हाका खबर ना. हांगा आतां चडलें ऑलमोस्ट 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 ऑलमोस्ट. ओय फेस फेस कर गो. ना खूब जाणां आसल्यार जंप करप बरें पडटा. एकटेच जाल्यार हालना. हांव आतां थंय वचून येयलें ना एंड पॉयंटाक. सुद्दां पावला हांगा वयर आनी आमची काकी गेल्या तेवटेन. सो गायज पळया हांगा बेस्ट क्रिएशन केलां गार्डनरांनी आनी आमी वयता आतां तळी पळोवपाक. एक तळें कशें आसा हांगा उदकाचें. वयर चडोन एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळो. B7 डीप पीट हांगा बरें आशिल्लें पोरू. बरी तो हें बीन घातलें कमळां. ओके गायज ही तळी आसा जी निवळ केल्या. माहिती उदक बीन कोणी चुकोन उडी मारीत म्हणून. गायज नजारा उदकाचो भरपूर भरला आशिल्लें न्हू. येते पळया काय खंय पावलो पळया लेवल उदकाचो. पळया पळया पळयात. आनी ते सायडीन सुद्दां पळोवपाक मेळटा येते सकयल जी मनशां दिश्टी पडटा न्हू. पूण थंय व्हिडिओ काडपाक एंड फोटो काडपाक एलावड ना. फक्त पळोवन येवपाचें. आनी सेम वयरूय बीन वयल्यान जेन्ना तुमी वयर पावतात न्हू तो मनीस दिसता तो घरशें आसा तें थंय पावतकीर फोटो एंड हें काडपाक व्हिडिओ बीन काडपाक एलावड ना. फॅसिलिटी सुद्दां आसा हांगा सकयल गार्डनान आसा. वयर ना सकयल येवचें पडटा गार्डनान. टॉयलेटीन बीन वचपा आसल्यार तुमकां गार्डनान करप ना.
बर्थडे घातल्यान हय फुडें वयता खंय तो चल फुडें ओ जॅम हय हाडला जॅम हाडून याद करपा न्हू तुमी जर भुरग्यां वांगडा येता जाल्यार हांगा गार्डनान भोंवपाक बरें आसा ओ हत्ती पळया काय हांव विसरलें दाखोवपाक वो पोरूच चालू केल्लो तेणी हेका सगळ्यो सोरयो बीन लायल्या न्ही अंदू तो पेटो तयार जालो हत्तीयाचो पळया कसले तरी झाड हांगा सगळे हांगा तेणी इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा झाडांची हांगा बरयल्या इन्फॉर्मेशन पाम ग्रो स्टेप इनटू द पाम ग्रो ओके ही झाडां दिसता ही म्हाका कांय आयडिया ना हे बेंच पळया कशे केल्या ते झाडांचे तयार बसपाक लाकडांचे ती झाडांचेच पळयाक बरें गेला डेकोरेशन कितें म्हणटा तेका बरो एक बावलो गेलो चल यश चल थंय चल हांगा पळया गायज बरी कशी डेकोरेशन केलें इतलें बेस्ट हांगा गार्डनान कितें म्हणटा डेकोरेशन खूब तरांची झाडां प्लांट्स हर्ब्स फुलां फ्लावर्स कितें कितें खूब आसा एक्सप्लोर करपाक सगळें जर सांगतलें जाल्यार हांगा व्हिडिओ 50-1 वराचो जातलो दिसता म्हाका इतलें आमी पळोवन येयलें आतां सो हांगा पळया गायज बरें अशें एंट्रन्स केला असो हांगा भुरग्यांक लागून एपी गार्डन सुद्दां केलां बेस्ट आसा गार्डन सगळे खेळपाचे बीन आसा कशें भितर सरपा मेळटा पड बी ना आनी हांगा पळयात भुरग्यांक लागून स्पेशल हांगा पळया टायराचे कशे बेंच तयार केला आनी हांगा पळया आनी कितें कितें आसा तें खेळपाक भुरग्यांक तूं वयतलो रे चेड्डी लोयटली मरे ती पॅन्ट आनी हे पळया गायज कटींग काय बरें फायन कटींग बरें दिसता पळोवपाक कितें आसा हांगा चिकोल जालो पावसान चिकोल जालो सगळो इमॅजीन करपाक शकना इतलें व्हडलें गार्डन आसा हें भरपूर आसा खेळपाक बीन पळोवपाकूय बीन खूब कितें कितें आसा पळया केदी व्हडली झाडां ही केदी व्हडली झाडां पळयात दाखयता हय पळया केदें व्हडलें झाड आनी हेतूय बीन कितें तरी आसा झाडां कसली तरी कॉफी करपाक बेस्ट प्लेस आसा ही सामकी पळयाक सो हांगा पळया कितें आसा तें उदक व्हांवता हे सायडीन उदक व्हांवता अशें पोंच्यान कुमियो खंय तो गायलेनिया इंडिका करमल करमल मगे ती लोकल नेम करमला मोटेली ही पळय गायज हांव सांगपाक शकना इतलें हांगा पळोवपाक आसा न्हू इतलें खूब कितें कितें आसा पळय थंय सुद्दां कितें तरी आसा प्लांट्स आसा कसली तरी झाडां दवरल्या न्हू फाटल्यान झाड पळयात आनी हांगा पळयात व्हाळ कुळागरांतलो न्हू वो गार्डनांतलो व्हाळ डॅमांतलो व्हाळ सांगा आनी फोटो बीन मारपाक बरें आसा आनी हांगा रेबॉय बीन आसा पांय गेल्या कोणाले तरी आनी पळया चाफ्याचें झाड हें पळयता चल रे हें चल प्लेसीर पावली आमी पळया हांगा आयजूच कटींग केलें अशी दिसता तेणी झाडां पडल्या अशी झाड कसलें वाव ना दोन्ही पाय दवरल्या काय जायना दोन्ही पाय एक पाय पयली
पाय द्यायचे धरून तो पुढे वयता पुढे चढून पहिले जायना इजी ना ते पूण म्हाज्या पयली एकटो येयल्लो तो त्याने फुल क्रॉस केले शेवटी सो आता काकी ट्राय करता पळोवया काकी डर के आगे जीत है कम ऑन काकी दोन्ही हात पयलीच सारखे ना तो कसो चढले तो बरो गेल्लो ना जायना पडशी गे सो काकीन 3-4 हर्डल्स पार केल्ली आसा आता पळोवया खंय फायनल दाखयतो तुमकां हांव आनी मागीर आमी वयताक वयल्या सायडीन येयल्ली थंयच्यान हो मेन रोड आनी हे सायडीन गार्डन सगळें आनी हेवूय सायडीन गार्डन पूण हांगा आसा चिल्ड्रन्स पार्क कशें आसा सगळें खेळपाचें बीन मागीर हांगा आसा हांगा कितें म्हणटा हें तें सगळें हें ना सो गायज आमी इतली स्वप्नां चडोन येयल्या का पळया कितली स्वप्नां आसा ती मागीर मेजून दाखयता तुमकां मेजतान सांगता ना सो गायज आतां आमी वयता न्हू थंय फोटो मारपाक अलावड ना थंय एकटो आसा सेक्युरिटी रावला पळोवपाक सो नो चान्स दाखयतलें म्हटल्यार तुमकां सो इतलेंच दाखयता गायज तुमकां हेजे फुडें अलावड ना फोटो मारपाक तो म्हाका पळयता ऑलरेडी सेक्युरिटीक विचारलें फोटो काडपाक मेळटा सो ही सेड की काडपाक मेळना दाखयता तुमकां जर गुगलाचेर बीन कितें आसत जाल्यार फोटो कशें आसा ते थंय व्यू वयल्यान सकयल उदक पडटा तें टील नाव 36 मेजलें हांवें पळोवया कितलीं आसा ती आनी 87, 80, 90, 91, 92, 93 बहुत आराम से चलना बहुत प्रॉक्स 93 अशी स्वप्नां आसा 93 स्वप्नां आमी चडोन वयर ओ या घरा सो अयांशाकूय वाज येयलो अयान जाम जालो खंय आनी पावली आमी एकदाची वयर डॅमा कडेन आनी 93, 92, 93 आसतली स्वप्नां व्यू पळयात सामको कास्ताचो व्यू सामको आनी आमी वदळ गेल्ली येते सकल तो व्हिडिओ काडपा दिना चल या म्हाका वचोन दिसना हांगसरलें पयत तर हांव कशें दिसता फाटल्यानचो सीन आसा जो पयत तर हांव कशें दिसता इतली बरें सिनरी खंयच मेळपाना तुमकां सो विजीट करात साळावली डॅम अयांश जाम जाल्लो आसा अयांश जाम जालो चलो इतली चल्ल्या न्हू आमी न्हू रे अयांश न्हू भरपूर व्हडलो जातलो पूण हांव फूल ब्लॉग घालतलें आनी फूल ब्लॉग पळयात आनी व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात